Former Minister Jose Philip D'Souza has expressed concern over the growing water shortage in Goa, saying the state is moving backwards due to the delayed monsoon rains. He noted that people have already begun using traditional chulas and warned that reliance on wells may increase if the situation worsens. D'Souza attributed the delayed rains to rampant hill cutting and deforestation and urged the government to take urgent corrective steps to address water scarcity and protect natural resources. सांगपाक वता हें की गोंयची थोड्या दिसांनी गोंय कितें जातलें कशें वयतलें तें कांयच कळना कित्याक गोंय आख्खें बिगडोन वयतलें आयज त्रास पडटलो गोंयकारांक पयलें म्हणल्यार कितें आहा टायमाचेर पावस येतालो आनी आयज पावस एक म्हयनो जालो सुमार आयज पावस नाच गोंयांत हें आयज पावस ना म्हणटकूच हो परिणाम गोंयकारांचेर कितें जातलो आतां एक लोकांची परिस्थिती चड बिगडलेली आसा पयलीं म्हारगाई प्लस आयज लोक हांवें चोयला जे पयले दीस लोक काडटाले न्हू फॅमिली तीच परिस्थिती आयज जाल्या कशें जालो आयज सिलिंडर म्हारग जावन आयज लोकांनी चालू केलां चुलीचेर रांदपाक आयज जेन्ना गोंयांत पावस ना म्हणटकच उदक आमकां फावो ते भशेन आमकां उदक मेळपाना फायनली जेन्ना उदक मेळपाना वो जेन्ना पावस येवपाना आनी गोवोरमेंटान जरी कसलेंय तर प्रोविजन करूंक ना जाल्यार भरपूर लोकांक त्रास जातले आतां पयले सद्दां एक त्रास जाताले जेन्ना पावस टायमाचेर पावस चडटालो आनी पावस जोडोन लोक आपली शेतां रोवताले पयलीं सद्दां शेतां रोवपाक लोकांक मेळोंक ना दुसरें म्हणल्यार जे लोकांक जेन्ना तर उदक तर शॉर्ट आतां हाच उदक उणी हाच हांवें आयकलां की थोडेशें उदक 15 दिसांक सुमार उदक हा म्हणून तेज्या उपरांत उदक मेळपाना पूण गोवोरमेंटान प्रोविजन कितें केलेलें आहा आयज ज्यो बांयो आहाल्यो त्यो देखून लोकांनी बांयो बंद जाल्या बांयो त्यो देखून गोवोरमेंटांनी आमच्या टायमाचेर आमी एक गांवांनी ज्यो बांयो आहाय त्यो साफ करून उडयताले पावसा पयले आनी ती साफ दवरताले तितून उदक पिताले पूण आयज हे भाशेन चलना सो तेकाच लागून हांव म्हणटा की आयज जर उदक तर आमकां उणें जालें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार हो आमचेर परिणाम इतलो चड वास्ट परिणाम जातलो हांव सांगूंक वता एकूच गोवोरमेंटाक हेजेर एक सोल्युशन काडा गोवोरमेंटान जे ऑन गोईंग कन्स्ट्रक्शन आहाय जी आयज मेगा प्रोजेक्ट आयज तुजे कडेन येताय आनी जरी ते उदक वेस्टेज थिंगा जाता ते इमिजिएटली फॉर सर्टन टायमाक वो म्हयने पावस येवसर लोकांक प्रोविजन उदक जावसर तें कन्स्ट्रक्शन बंद दवरा दुसरें म्हणल्यार जे PWD जे गोवोरमेंट आहा तेणी जे खूंय पायप फुटला जे ऑन गोईंग काम आहा पायप घालताय रस्त्यांचेर आनी कितें घालताय फुडें पयर हांवें चयलोलें उदक घसघस हितून वयता गटरान वयता उदक अरे तुमकां कांयच पडत ना अरे पयले सद्दां लोकांची चिंता लोकांची परिणाम कितें जातलो तो चिंता मरे आयज जरी तर तुमी तर फुडाकारी घेयना गोवोरमेंट तर मुखार सरून हें घेयना जाल्यार हांव नको जे कोवीड गोंयांत येवन गेला आनी लोक जायतो त्रासान पडला हांव देवाक मागता हे भाशेन जायना जाल्यार पुरो कित्याक आयज लोकांचे लोकांक जो प्रॉब्लेम खूंय जाता थिंगा पयलें पळोवपाचें ना जाल्यार हांव म्हणटा जेन्ना दुबय ते सी वॉटर ते कन्वर्ट कोत्ताय ते भशेन एक प्रोजेक्ट हाडा मरे केला कितें आयज हिल काटींग ज्यो वयता थिंगा झाडां काट करीत उडयता हिल काटींग सुबेज आहा आनी एक हिल काटिंगाक लागून हो पावसूय देखून उणो जाला आनी ह्यो हांवें चोयला आयज आमच्या हांव केन्नाय वास्को सिटीन हांव चोयता वास्को सिटीन तर खूंय तर पावस जोडलो नॉर्थान वा सावथान जर पावस जोडलो खूंय झाडां आहा तिका पावस जोडटा आनी झाडां आहा तिका थंडी आसता म्हणटकूच हे झाडांचो परिणाम बरो हें जाला कित्याक लोकां आतां हिल काटींग बंद करपाचें आनी हें बंद तर करना आनी हे भाशेन परिस्थिती तर उरली जाल्यार आयज परिणाम होच जाला न्हू